क्या कुछ नहीं मिल रहा है, इसका नहीं आ रहा है। ले जाइए सर मासे तुम्ही भितर बाहेरच पाहिजे बाहेरच पाहिजे तो भितर बाहेर दत्तक चल directly. That's what I'm saying. Exactly. That's what I'm saying. But push करो ना करे पुलिस की ये फाइल दी हमको नोटिस डुप्लीकेट कहाँ से कहाँ से So if this link is here, just outside the patra. this one we saw yesterday. we'll do one thing. We'll start from Yes, exactly. picture will come down at what Correct, picture में exactly. थोड़ा वापस करेंगे वापस इतना चलना है कि मेरे ख्याल से इतना चलने नीचे वाले इतने चलने बंद करते फिर चल वही इतना चलेगी नीचे देख सकते हैं एक काम कर रहे थे काम करते सांगला आज करपाक जावची ना म्हणून सो फाल्यां तेंच्यांनी परत सगळे नाव येयला आनी मागीर फाल्यां आमी कंटिन्यू करतले आनी मागीर फाल्यां कितें तें फुडलें तुमकां सांगता पूण तुम्ही सॅटिस्फायड आम्ही त्यांना विचारले आमी पयलीं सांगला की तो प्रोजेक्ट येता तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स येता आनी आमचो रिपोर्ट ते चॅक करता त्या प्रमाणे तेंच्यांनी केला प्लस NIHचो रिपोर्ट आसा त्या प्रमाणे तेंच्यांनी केला सो आमी तरी सद्या आमकां तरी दिसता की आमी सॅटिस्फायड आसा कशें कित्याक सांग रिपोर्ट दितकीर आमी डिटेल कितें चुकलां कितें जालां तें आमी तांकां सांगतले आयज फाल्यां पर्यंत सांगतले आनी मागीर ते ब्रीफ नोट करून ते दितले आनी मागीर सरकाराक दितले अशें तेंच्यांनी सांगलां सद्या तरी आमी जे सांगलेले पळय झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स येता आमचे रिपोर्ट तेंच्यांनी आमचो हायड्रोलॉजिस्ट आहा आमचे इंजिनियर्स आहा तेचे प्रमाणे तेंच्यांनी केला आनी सगळे पॉयंट्स जे आहा मार्क केला
फक्त हो जो मेन एरिया आहा तांकां ते प्रेस करताले की आयजूच करया मरे रातचे परत तितले जाता टायम आमी सांगलें फिजिबल ना चेक करूंक मेळना आनी डिस्ट्रक्शन आमकां दिसता की मेजर कनाल बिनाल आसा तेंच्यांनी ते हें केल्लें आसा कितें म्हणटात आतां हें केलां हें केलां डिगींग करून तेंच्यांनी ते बंद केल्लें आसा सो ते काळखान कांय कळना फ्लोज न्यू फ्लोज आनी मेळटा आमकां सो ते सकाळी जातले कितें ते आनी मागीर त्या प्रमाणे आमी पूण एक रफ आयडिया आयला आसतलो तुमकां तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता काय ना आमी पयलींच्यान सांगलां जोन फोन इन्फ्लुएन्स येता म्हणून सो तेतून आनी कांय दुबावूच ना सो तुमचे जे एक्सपर्ट्स आशिल्ले तांचे कडल्यान कितें फीडबॅक आहा सध्या ना आतां तेंच्यांनी ड्राफ्ट 2 दिसाचो रिपोर्ट दिला आयचो रिपोर्ट तेंच्यांनी दिवंक ना अजून आयचो रिपोर्ट ते फाल्यां सकाळी दितले सो मागीर तो कंपायल करून आमी एक्सपर्ट ते आमकां सजेस्ट करतले की सारकें आहा काय ना ते आनी ते प्रमाणे आमी तुमकां आमी सांगता पूण तांचे प्रॉपर सुपरविजन आसा काय ना सारकें जाता फिजिकल जशें की आमी सकाळी पळयलें की तेंच्यांची ड्रेन ताका दिसना आसली एक जी मेन ड्रेन आसा जी वयता हांगसून ब्युटी मॉला कडसून ती फुडें वयता आनी मागीर ती एल शेप घेता आनी विलेजीन वचना आनी ती मागीर हांगा वयता खंय लेकार वयता ती काल फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें तेजें आयजूय परत फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें आयज एंट्री आनी एक्झीट पॉयंटूय हें केलें आनी तांकां सगळ्या गांवकारांनी सांगलें की उदक तशेंच वयता तळ्यांत वयता म्हणून आनी ते तुमी आसले थोड्या मिडियांनी कवर केला तुझ्या मात रिपोर्ट येयला आणि समज झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना तरी सुद्धा तुमचे विरोधच आसतलो न्हू ते आसा ते डिफरंट आहा आमचे प्रोटेस्ट आमचे 30 तारीख आहा ते चालूच उरतले जर फाल्यां जर कळटा की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स येता आनी हे जाता म्हणून आमी तेजेर मागीर विचार करतले मागीर हो जो प्रोटेस्ट आहा तो आमकां कितें करता की आमकां हो युनिटी मॉल स्क्रॅप जावपाक जाय आनी सर्वे आमी कित्याक करता ही जागा आहा ती आमकां एक कायमची आमकां बाउंड्री तिच्या डिमार्केट करून दिवपाक जाय ते मागीर युनिटी मॉल फाल्यां जर स्क्रॅप जालो आनी मागीर दुसरो प्रोजेक्ट येयल्यार त्या कारण परत आमी हांगा स्ट्रायकाक बसतले त्या खातीर आमकां ती जागा डिमार्केट करपाक हो फूल प्रोसेस आहा युनिटी मॉल एकोमोडेट करपाक हो प्रोसेस न्हू अजय तू वाव म्हणटालो ते मोदे सगळे माती भरलेले थिंगा ते कितें आहा ते आतां हें आसा न्हू कितें म्हणटा ते आतां काय उदक पडना ते मग ते क्वेश्चन ते हिसाबताले बरोबर ते कितें ना ते जालें भितरच्यान ते ट्रेन जावन ते सगळे जिरता म्हणटा जिरता आनी जिरान उदक वयता आनी पावसान ताका दुसरो आनी वचपाचो हे सोर्स ना कित्याक सांग ऑलरेडी ताका तो आउटफ्लो तो तेंच्यांनी केल्लो आसा सो मागीर ते जिरान ते हितून वयता आनी मागीर ते मागीर आउटफ्लो नॉर्मल आउटफ्लो आहा पळय बांदलेलो आसा सकयल दाखयलें. तितून वयता तो मॅन मेड काय नॅचरल तो थोडो नॅचरल आनी थोडो मागीर मदीं मदीं आमकां मॅन मेड केल्लो दिसता सारको दिसता आनी तो डायवर्ट केला गांव बुडपाक जायना म्हणून अशें आमचे आदले म्हणटा ताका सारको एल शेप केला आनी तो तसो थोड्या कडेन मुवमेंट जो आसा तुमकांय मागता की तुमकां जर टायम मेळटा तेन्ना तुमी ते कवर मेन थिंग तुमी हो सीएमा कडेन प्रश्न विचारचो की DPR अजून कित्याक आतां DPR जर दिल्लो जाल्यार सारकें खंय कितें आहा तें आमकां कळटलें आनी हो प्रश्न तुमी सीएमाक विचारपाक जाय तुमचे कडेन मागता आनी आर्किटेक्ट जो आहा तेजे कडेन हे प्रश्न विचारपाक जाय जो कोण आर्किटेक्ट आहा पळय तो आसलो रिप्रेझेंटेटीव हे दोन मुद्दे तुमी सीएमा कडेन विचारपाक जाय कित्याक DPR तुमी लुपोवन धरता DPR दिल्लो जाल्यार सगळे स्पश्ट जातले ओके थँक्यू ऑलमोस्ट थोडा सकाळी कन्क्लुडिंग फाल्यां परत येतले सर तुमी सकाळी सकाळी 9:30 कन्क्लुडिंग हेतून कितें उरलं सर सगळे केला ना कितें जालें लास्ट काळोख जाली सम पॉयंट देर आमकां कन्फ्युजन नाजाल्यार सकाळी 9 घेवया 9:30 घेवया क्लोज करया and then we'll submit the minutes to the government by 10:50. पूण एरिया कंप्लीट केलो तुमी Almost 99.999% complete झालं. So are you satisfied with the Everything as requested, as asked by the villagers, whatever they have said, everything has been met. Whatever were the concerns of wetland authority has been met. And other and I also have been met. Everything has been taken care in consensus. Everybody is agreed. so no contradiction Madam, no this Huh? no contradiction Madam, no No, what anything. see, it is only mapping. We are only putting the site data which is available. That is being happened. तर टोटल कितलो एरिया जालो हे केलो सध्या आता कॅल्क्युलेट करता मॅपिंग झाला तर फाल्यां करता फाल्यां सबमिशन करतले सर फाल्यां गव्हर्मेंट सकाळी 9 सर येतले हांगा पडते नावां घेतली So what happened at preliminary findings so far? नो कमेंट नो फाइंडिंग इट इज ओनली status report of the site. Government wants a report as to what is on the site. That only we have. Okay, so when सर will दिस the वॉज report- जॉईंट Then there will be an experts who will decide on the subject. वो जॉईंट इन्स्पेक्शन आशिल्लो सो तांच्या वाटेनच्यान कितें कंप्लेंट्स बीन आशिल्ली काय ना तेंच्यांनी कितें रिप्रेझेंटेशन दिलें सीएमा ते सीएम सर आमकां आपयलें तेन्ना हेंची कंप्लेंट तुमी एग्जामीन करा आनी म्हाका रिपोर्ट दिया म्हणून त्या प्रमाणे हांवें एग्जामीन केलें आनी रिपोर्टिंग पूण करता ते सॅटिस्फाईड आसा सध्या सध्या तरी सॅटिस्फायड दे आर ऑल सॅटिस्फायड विथ द सर्वे रिपोर्ट एब्सोल्युटली नो इश्यू फाल्यां आतां काळोख जालें फाल्यां आनी स्मॉल इन्स्पेक्शन आसा फक्त 10-20 मिटराचें 15-20 मिनटां अर्दे वरान सोंपतली what challenges you faced while doing the survey
No challenge. Everything is fine. Okay. When will be submitting the report? Tomorrow by 10:30. मागीर जर फुडल्या प्रोसेसाक टायम वतलो दिसता. My government will take a decision. सर मिटींग केन्ना आसा CM वांगडा ना आमकां अजुनी येतले आमी रिपोर्ट दिले उपरांत घेतले ते. ओके ओके थँक्यू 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 थँक्यू. अजय अजय अजय